Litany of Saint Francis Xavier. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God the Father of heaven, have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, have mercy on us. God the Holy Ghost, have mercy on us. Holy Trinity, one God, have mercy on us. Holy Mary, Virgin Mother of God, pray for us. Saint Ignatius, founder of the Society of Jesus, pray for us. Saint Francis Xavier, the glory and second pillar of thine order, pray for us. Apostle of the Indies and Japan, pray for us. Legate of the Holy Apostolic See, pray for us. Preacher of the truth, and Doctor of the nations, pray for us. Vessel of election, to carry the name of Jesus Christ to the kings of the earth, pray for us. Shining light to those who sat in the shadow of death, pray for us. Full of a burning zeal for the glory of God, pray for us. Unwearied propagator of the Christian faith, pray for us. Most watchful shepherd of souls, pray for us. Most constant mediator on divine things, pray for us. Most faithful follower of Jesus Christ, pray for us. Most ardent lover of evangelical poverty, pray for us. Who didst burn with the fire of divine love, pray for us. Who didst generously despise all earthly things, pray for us. Most able guide in the way of perfection, pray for us. Model of apostolic men, pray for us. Model of all virtues, pray for us. Light of infidels, and master of the faithful, pray for us. Angel in life and manners, pray for us. Patriarch in affection and care of God's people, pray for us. Prophet mighty in word and works, pray for us. Whom all nations and the Church have with one voice associated with the glorious choir of apostles, pray for us. Who was adorned with the crown of virgins, pray for us. Who didst aspire to the palm of martyrs, pray for us. Confessor in virtue and profession of life, pray for us. In whom we reverence, through the divine goodness, the merits of all saints, pray for us. Whom the winds and the sea obeyed, pray for us. Who didst take by assault the cities that had revolted from Jesus Christ, pray for us. Who wast the terror of the armies of the infidels, pray for us. Scourge of demons, and destroyer of idols, pray for us. Powerful defense against shipwreck, pray for us. Health of the sick, and salvation of sinners, pray for us. Father of the poor, and refuge of the miserable, pray for us. Sight to the blind, and strength to the lame, pray for us. Protector in time of war, famine, and plague, pray for us. Wonderful worker of miracles, pray for us. Who wast endued with the gift of tongues, pray for us. Who wast endued with the wondrous power of raising the dead, pray for us. Resounding trumpet of the Holy Ghost, pray for us. Light and glory of the East, pray for us. Through the cross, which thou didst so often raise among the Gentiles, we beseech thee, hear us. Pray for us. Through the faith, which thou didst so marvelously propagate, pray for us. Through thy miracles and prophecies, pray for us. Through the perils and shipwrecks which thou didst endure, pray for us. Through thy pains and labors, in the midst of which thou didst so ardently exclaim, still more, pray for us.
through thy heavenly raptures, in the midst of which thou didst so fervently exclaim, Enough, Lord, enough. Pray for us. Through the glory and happiness which now thou dost enjoy in heaven, pray for us. Friend of the heavenly bridegroom, intercede for us. Pray for us. Blessed Francis Xavier, beloved of God and men, intercede for us. Blessed Francis Xavier, beloved of God and men, intercede for us. Lamb of God, who takes away the sins of the world, spare us, O Lord. Lamb of God, who takes away the sins of the world, graciously hear us, O Lord. Lamb of God, who takes away the sins of the world, have mercy on us. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. We pray for us, Saint Francis Xavier, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. O God, who dost glorify those who glorify thee, and who art honored in the honor which we render to thy saints, mercifully grant that, in celebrating the glorious memory of the blessed Francis Xavier, we may feel in ourselves the happy effects of his powerful intercession with thee. Through our Lord Jesus Christ, who reignest forever and ever. Amen. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. स्वतमंतान देवाक सोरपोतीदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या समिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरमी सांबावलो आंकार मरी ताई जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कोश्ट सोंसले ताका कुर्सार चडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेले मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो पुनर्जीवन जालो स्वर्गार चडलो सोरपोतीदार देवा बापाच्या उजेक बसला तुवें तां जिवे आनी मेलोल्यांची मनसुबी करूंक येतलो स्वतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पविसोबे भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरा जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमन मेरे कृपेन बोलले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरे मदें तूं सोदोवी आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मेरे कृपेन बोलले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरे मदें तूं सोदोवी आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मेरे कृपेन बोलले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरे मदें तूं सोदोवी आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. नियाळी ह्या 5 मिस्तेर अडकाचे पयलो मिस्तेर सुम्यान जेजू क्रिस्त आपले स्पोदेन तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो पुनर्जीवन जालो. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरा जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमन मेरे कृपेन बोलले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरे मदें तूं सोदोवी आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मेरे कृपेन बोलले सुरेश पोर तुजे ताय आसा उस्तरे मदें तूं सोदोवी आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन
मरे कृपेन वलले सुरेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सुदोवी आणि सुदय तुझा पूज जेजू भागिंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन वलले सुरेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सुदोवी आणि सुदय तुझा पूज जेजू भागिंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन वलले सुरेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सुदोवी आणि सुदय तुझा पूज जेजू भागिंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन वलले सुरेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सुदोवी आणि सुदय तुझा पूज जेजू भागिंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन वलले सुरेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सुदोवी आणि सुदय तुझा पूज जेजू भागिंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन वलले सुरेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सुदोवी आणि सुदय तुझा पूज जेजू भागिंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन वलले सुरेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सुदोवी आणि सुदय तुझा पूज जेजू भागिंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन वलले सुरेस्पोर तुझे ताय आसा अस्तऱ्यामध्ये तू सुदोवी आणि सुदय तुझा पूज जेजू भागिंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगस आमकां निवार आमकां एमकडांतल्या उज्यांतली वर सरगार सगळ्या आत्म्यांक अदी करून चड गरज आसलेल्यांक. दुसरो मिस्तेर सुम्या जेजू क्रिस्त जिवन जातो 40 दिसांनी परजोलीत सरगार चडलो. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी साकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायण्यान पडून दिवं नाका पूण वेटांतली आमकां निवार. नमान मारये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्त्रेमध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्त्रेमध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्त्रेमध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्त्रेमध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्त्रेमध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्त्रेमध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्त्रेमध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्त्रेमध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्त्रेमध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुज्या तायेसा उस्त्रेमध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक तशें आदीं तशें आतां सुद्दां सर्वदा अशें जावं. म्हजे जेजू बगस आमकां निवार आमकां एमकडांतल्या उज्यांतली वर सरगार सगळ्या आत्म्यांक अदीक करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो मिस्तेर सुम्या जेजू क्रिस्त सरगार वेतोच पाठयलो पवित्र आत्म्यांक सेनाकाल म्हणले सुवातेर जंय आंकार मरी आनी आपोस आसले. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरा आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां मुगोस
आनी आमकां ताळ्ळेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमन मेरे कृपेन बलले सुरेश पोर तुझे ताई आसा उस्तरे मध्ये तू सदोवी आनी सदोय तुझो पूज जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनय कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मेरे कृपेन बलले सुरेश पोर तुझे ताई आसा उस्तरे मध्ये तू सदोवी आनी सदोय तुझो पूज जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनय कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मेरे कृपेन बलले सुरेश पोर तुझे ताई आसा उस्तरे मध्ये तू सदोवी आनी सदोय तुझो पूज जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनय कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मेरे कृपेन बलले सुरेश पोर तुझे ताई आसा उस्तरे मध्ये तू सदोवी आनी सदोय तुझो पूज जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनय कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मेरे कृपेन बलले सुरेश पोर तुझे ताई आसा उस्तरे मध्ये तू सदोवी आनी सदोय तुझो पूज जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनय कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मेरे कृपेन बलले सुरेश पोर तुझे ताई आसा उस्तरे मध्ये तू सदोवी आनी सदोय तुझो पूज जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनय कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मेरे कृपेन बलले सुरेश पोर तुझे ताई आसा उस्तरे मध्ये तू सदोवी आनी सदोय तुझो पूज जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनय कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मेरे कृपेन बलले सुरेश पोर तुझे ताई आसा उस्तरे मध्ये तू सदोवी आनी सदोय तुझो पूज जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनय कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मेरे कृपेन बलले सुरेश पोर तुझे ताई आसा उस्तरे मध्ये तू सदोवी आनी सदोय तुझो पूज जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनय कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मेरे कृपेन बलले सुरेश पोर तुझे ताई आसा उस्तरे मध्ये तू सदोवी आनी सदोय तुझो पूज जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनय कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हजे जेजू बगोस आमकां निवार आमकां एमगडांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्याक अदीक करून चड गरज आसलेल्या. चवथो मिस्तेर सुम्या जेजूच्या मरना उपरांत आंकार मरे साबार वर्सांनी स्वर्गार गेली. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां टायड्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारये कृपेन बलले सर्वेश पोत तुज्या तायेसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बलले सर्वेश पोत तुज्या तायेसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बलले सर्वेश पोत तुज्या तायेसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बलले सर्वेश पोत तुज्या तायेसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बलले सर्वेश पोत तुज्या तायेसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बलले सर्वेश पोत तुज्या तायेसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बलले सर्वेश पोत तुज्या तायेसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बलले सर्वेश पोत तुज्या तायेसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बलले सर्वेश पोत तुज्या तायेसा उस्त्र्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारये कृपेन बलले सर्वेश पोत तुज्या तायेसा
उस्त्रेमध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज्य जो भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता सुद्दां सर्वदा अशें जावं. म्हजे जेजू बगूस आमकां निवार आमकां हेम कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक खातीर करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो मिस्तेर आंकवार मरेच्या मस्तकार मुकुट घालो आनी केली तिका सरकारांनी संवसाराची राणी. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताडलेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सुरेश पोर तुजे ताई आसा उस्तरे मध्ये तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सुरेश पोर तुजे ताई आसा उस्तरे मध्ये तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सुरेश पोर तुजे ताई आसा उस्तरे मध्ये तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सुरेश पोर तुजे ताई आसा उस्तरे मध्ये तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सुरेश पोर तुजे ताई आसा उस्तरे मध्ये तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सुरेश पोर तुजे ताई आसा उस्तरे मध्ये तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सुरेश पोर तुजे ताई आसा उस्तरे मध्ये तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सुरेश पोर तुजे ताई आसा उस्तरे मध्ये तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सुरेश पोर तुजे ताई आसा उस्तरे मध्ये तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सुरेश पोर तुजे ताई आसा उस्तरे मध्ये तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. म्हजे जेजू बगस आमकां निवार आमकां हेम कोणाच्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यां खातीर करून चड गरज आसलेल्या. नमन राणे काकुटचे माये तुजगे आमचें जिवीत अमृत आनी बरोसो आमी परदेशी वेची भाडकां तुका ओलो मारता ह्या दुखाच्या कोणान सुस्कार सोडून रुडोन करून मागीर तुका प्रार्थना आमचे दयाल शराटींनी तुजी काकुडीची नदर घाल तूं कनवाली आनी मोगाड दुलो बांकोर मरी हे परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भगवंत देवाचे माये आमचे खातीर प्रार्थना माग. प्रार्थुया देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरना आनी जिवनपणा वरवीं आमकां ससनाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंत आंकवार मरयेचे भोव पवित्र रुजारीचे मिस्तेर आमी नियालतां तांणी तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासयलेलें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता. तेंच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. पावसापाचें तेसां पासत आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताडलेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन. नमन मरे कृपेन बलले सुरेश पोर तुजे ताई आसा उस्तरे मध्ये तूं सुदोवी आनी सुदोय तुजो पूत जेजू. भागेंती मरे देवाची माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आतां आनी सदां सदांकाल आमेन.
तुझ्या बाबा सगा वेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता तुका वंदन मान करून तुझ्या काळजाक संतोष दिवच्या एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुमकां आज केरीत ही मिसाची मांडावळ जी ना ही आमची समुदाय सांबाळटा किरीत भाशेन तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद पडो म्हूण आज आमी किरीत भाशेन मागतना ह्या समुदायांत जी कोण मरून गेल्यान तांकां सासणाचो विसो दी म्हूण आमी देवा लागीं मागुया. तशेंच दुसरें ते जावन आसा भलायकी पासत कायतानो फिलीप कुलासो मीस भेटयता आपल्या भलायकी खातीर मागूंक तो विनवती करता. तशेंच आयचे दिसा आमी मागता अनिता वाज आनी रुबीन लुकस आपल्या जल्माचो दीस समोर उमता. देवान तांकां बरे भलायकीन सांबाळून आनी आपल्या आशिर्वादान बरो म्हूण तांचे खातीर आमी खतखत्यान ह्या मिसान मागुया. बाबा भयणो, आज आमचे मदें फादर नेल्सन लोबो आसा. तो कापुचीन फ्रायरी फादर पियो नावेली हांगासर वावुरता. तो आज आमकां देवाच्या उतराची मोडणी किरीत भाशेन समजणी दितलो. ह्या आमच्या पाद्री बाबाचेर किरीत भाशेन देवाचो आशिर्वाद पडूं आनी तो करता तो भाव देवान आशिर्वादान बरो म्हूण आमी ताका ताचे खातीर मागतना आमचें आमंत्रण ताणें स्विकारलें देखून किरीत भाशेन फादर तुका आमी दिनवासता आनी तुज्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद भरपूर पडो म्हूण त्याच आशिर्वादान तुवें आपलें जिवीत सारून पाद्रीपणाक उदीक ओर्त जावन दुसऱ्यांक एक नमुनो जावं म्हूण देवाचो आशिर्वाद तुजेर देवू म्हूण आमी खतखत्यान सगळीं मागून घेता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकपूत तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयच्या वांजेलान आमी पळयता जेजू फाटल्यान जायतो लोक धांवता आनी ह्या सगळ्या लोकांक पळोवन जेजूक चुचुरें दिसता आनी न्हयच तो तांकां कुडीची पेकोवणी दिता पूण तांच्या पोटाची भूक मारता. आनी म्हाका दिसता ह्या दोंगरार जायतो लोक आसलो म्हणजे सगळ्या धर्माचो, दुसऱ्या दुसऱ्या कल्चराचो, दुसऱ्या दुसऱ्या वाड्यांतलो सगळो लोक थंयसर जमा आसलो आनी जेजू ह्या सगळ्या लोकांक पावता. आनी तोच जावन आसा आयचो विशय. सगळ्या धर्मांच्या लोकां मदें एक संवाद कसो जोडून हाडूंक, रिलिजियस डायलॉग, इंटर रिलिजियस डायलॉग हो ही जावन आसा ह्या आयच्या संवसाराची गरज. सगळ्यांक सांगाता घेवंक एक बरें मनीसकूल, वन ह्युमन कायंड जोडून हाडूंक, मोगान शांतीन जिवंक हो जावन आसा आयचो विशय. आमी आमचे क्रिस्ती जिवीत जियेता आसतना सगळ्यांक सांगाता घेवन बापाक वाखाणूंक केरीत भाशेन ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. जायते पावटी आमी दुसऱ्या धर्मांच्या लोकांक वा दुसऱ्या जाती खातीच्या लोकांक तांचे वायट चिंतून एके भाशेन आमी तांकां सोकला उडयल्या. हे आमचें उणेपण बांदून घेवन देवा लागीं बोगसणी मागुया. सगळें बरोबर म्हणुया. हांव पातकी स्वर्ग पिता देवा,
आनी तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनाची दोन तोंडां उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासोत घेवन सदांच सांतवार मारी सगळ्या देरुथांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक सोर पदवेदार देवा तुवें बासयलोल्या सोडवणाराक बऱ्या कोन्यांच्यो दिवट घेवन आमी मेळूंक बेचाक आमची काळजां सदां जागी दवर अशें ताच्या संगाता सुर्गींच्या राजान सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासना आमेन. इजायेस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या पर्वतार दोलबारांचो सर्वेस्पोर सगल्या पोरजांक बऱ्या बऱ्या जिन्सांचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटलो सामार बामार घालून रांदलोलें आनी रुचीक जेवण आनी गाडून काडलेलो तोरेचो सोरो. त्या पर्वतार सगल्या लोकांचेर पडलेलो आसा तो दुखीचो पड्डो तो काडून उडयतलो आनी सगलीं राष्ट्रां पांगरून दवरतात ते मरणाचें चादर पिंजतलो. सासणांक मरणाचो भस्म करतलो आनी सगल्यांच्या पोल्यांचेर दुकां व्हांवतात तीं दोनी सर्वेस्पोर पुसून काडटलो. आख्खे पृथ्वीचेर आपले पोरजेची लॉज तो पयस करतलो कित्याक सर्वेस्पोरान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसाक म्हणटलीं पळयात हो आमचो देव आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सर्वेस्पोर ताचेरूच आमी विस्वास दवरलोलो. ताणें आमची सोडवण केली देखून कुशालकायेचे उल्हास सोडटां आनी संतोश भरीत जाता. सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. जबाब. परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां. सगलीं म्हणुया. परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां. पांचवी चार तुजीं चोरवणां तुंय म्हाका विसव तूं दिताय. तोंड उदका सोरीं पावयताय. तुंय म्हज्या ओतम्यांक जीव भरताय.
मान राखूंक तुज्या नांवाचो नीज मार्गान म्हाका चलयताय. जबाब: परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. काळोखान खोड्यांत हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्को ना, लागींच तूं आसाय. म्हजेशीं सदांच तूं उबो. सांगाती दांड्या कोंक्या सयत गोठाय धीर म्हाका तूं दिताय. जबाब: परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. अजाप जावन दुस्मान पळेतात. रुचीचें जेवण म्हाक वाडटाय. दोमदोमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण कुरपा दिसान दीस घोसघोशीत म्हजेर देंवतलीं. देव दाना तुज्या मोगाचीं. जबाब: परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. सासणाचें बिराड म्हाक गावलें. ओचीत गोर म्हज्या देवाचें. हेंच ठिकाण म्हज्या काळजाचें. जबाब: परमेश्वर म्हाका चोरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. उद्गाराक उबी रावया. व्हरतो बाप जेजूचो, मोहिमेवंत देव आमचो, तुमची मोत उजवाडून तुमच्या आपोवण्याचो कितलो उंच बोरवांचो उगडाबो तुमकां जावं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू गलिल्याच्या दोर्या देगेच्यान गेलो आनी दोंगरार चोडून थंय बसलो. आनी लोकांची उरपोंजी तोंट्यांक, कोयद्यांक, मोन्यांक आनी हेरांक वायटाकारांक बरोबर हाडून ताचे सुरशी आयल्यो. आनी ताच्या पांया लागीं तांणी तांकां दवरलीं. आनी तांकां सगल्यांक ताणें बरीं केलीं. मोनी उलयतात, कोड फुटलोलीं दोड जातात, तोंटीन चलतात, कुड्ड्यांक नोदोर येता म्हूण पळोवन लोक अजाप जालो आनी इस्रायलाच्या देवाक पोर कोंडूंक लागलो. पूण जेजून आपल्या शिसांक लागीं आपोवन म्हटलें, म्हाका ह्या लोकांचें चुरचुरें दिसतात. आज 3 दीस जाले म्हजे बरोबर आसात आनी जेवंक खावंक तांचे कडेन कांयच ना. उपाशीन तांकां धाडूंक म्हाका खुशी ना. वेतना वाटेर तीं पडूंक आसात. शिसांनी ताका म्हटलें, तर एक सुरे सुवातेर इतल्या लोकांक जेवण दिवंक पावशें आमचे कडेन उंडे खंयचे आसतले? जेजून तांकां विचारलें, तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? तांणी सांगलें 7 आनी थोडी धाकटुली मासली. तेन्ना ताणें लोकांक दोरनीर बसूंक लायले आनी 7 उंडे आनी मासली आपल्या हातांत घेतलीं. देवाक दिनवासून ती मोडली आनी आपल्या शिसांक दिली आनी शिसांनी ती लोकांक वांटली. सगलीं दादोशी जायसर जेवलीं आनी उरलोले कुडके 7 करोड बोर तांणी एकठांय केले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वाखणी तुका क्रिस्ता. हृदीच्या बाबा भयणांनो, देजांबराच्या म्हयन्यान जायतीं जाणां खुशाल आसतात आनी हो देजांबराचो म्हयनो जायत्या जाणांचो फेवरेट मंथ. ह्या वर्सा पॅन्डेमीक आसा देखून जायत घोडी खुशालकाय मातशी उणी जातली. बट एवरी वन लव्स मंथ ऑफ डिसेंबर.
डिसेंबर आयलो म्हणटोच पयलें मनान येता गोंयच्या सायबाचें फेस्त आनी थोड्याच दिसांनी क्रिसमस कॅरल्स आनी गोठो आनी क्रिसमस मास आनी बेगीनूच मागीर न्यू इयर सगळीच खुशालकाय. म्हाका एके भाशेन खुशालकाय भोगता ह्या डिसेंबराच्या म्हयन्यान कित्याक I always feel happy and excited whenever I enter the new church for the first time. पयल्याच पावट म्हाका संदी मेवल्या आर्गां दिता फादर बोल्मेक्साक ह्या तुमच्या फिरगोजेन भितर सरोंक आनी मिसाचें बलिदान भेटोवंक. भुरगेपणार आयकोन जाणा अशें म्हणलेलें आसा की whenever you enter a new church you must always wish something, no? कितें तरी मागोंक जाय. आनी ह्या इगोजेन पावल घालता आसतना हांवें मागलां ह्या फिरगोजकारांक म्हणजे तुमकां सगल्यांक देवान बरी भलायकी फावो केल्या पुरो म्हूण आनी तेच भाशेन म्हाका मागला एक बरो पाद्री जाल्या पुरो म्हूण. जायत्या जाणांक एका गुलाबांच्या गार्डनान वचत जाल्यार खुशालकाय भोगता. थोड्या जाणांक बिचीर वचत जाल्यार वेडेर वचत जाल्यार खुशालकाय भोगता. थोड्या जाणांक दोंगरार वचत जाल्यार बरें दिसता. Each one of us, we have a favorite spot, a favorite place to visit. तुमी जाणात देवाचो खंयचो फेवरेट जागो पळय तो? God also has a favorite place. And God's favorite place is the mountain top. देव हुंय दोंगरार रावता. आनी ताकाच लागून आख्ख्या संवसाराक नदर मारी जाल्यार चडशीं कोयंता मॉनेस्ट्री देवळां दोंगराच्या वयर आसतात. तुमची फिरगोस दोंगरा वयर आहा न्हू? चिकाली ऑल्सो लिटल ऑन टॉप हिल्लॉक. हांवें कित्याक सांगता आयच्या दोनूय वाचपांनी दोंगराची खबर जालेली आसा. पयल्याय वाचपान आमचो प्रवादी इजायास प्रवादी म्हणटा दोंगरार त्या पर्वतार देव येतलो आनी एक व्हडलें जेवण करतलो. आयच्या शुभ वर्तमान पळयता जेजू दोंगरार चडटा आनी दोंगरार चडल्या उपरांत सगल्या पिडेस्तांक भलायकी फावो करता, गूण करता, पिकोणी दिता. Why Jesus went up on the mountain? It's a mystery. कित्याक जेजू जाणा तोंट्यांक कुड्ड्यांक वयर चडोंक दोंगरार त्रास पडटा, तरी आसतना तो दोंगरार वेता. मे बी गॉड इज कम्फर्टेबल ऑन माउंटेन टॉप. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जावं खंयच्याय दोंगरार, जावं तो माउंट झायन जेरुसलेमाचो, खंयच्याय दोंगरार जेन्ना देव मिलाग्री करता तेन्ना ही मिलाग्रीची काणी, विजमिताची काणी, पेकोणीची काणी सगळ्या संवसाराक बेगीनूच पावता. आनी ह्यो खबरो सगळ्याक पावल्यो म्हणटोच लोक धांवून येता. आनी लोक धांवून येयलो म्हणटोच तो एकाच धर्माचो लोक धांवून येना. पोटा वसात, वेलंकनी वसात, आमच्या ओल्ड गोवा थंयसर वसात, सगळ्या धर्माचो लोक थंयसर आसा. आनी ताकाच लागून आमी विशय घेतला हो धर्म संवाद म्हणजे रिलिजियस डायलॉग, इंटर रिलिजियस डायलॉग. सगळ्या लोकांक सांगाताक घेवन बापाक आर्गां. पयल्या सुवातेर आमी जेजूचेर नदर मारुया. जेजू ह्या संवसारांत जियेत आसतना हाव डीड ही indulge in dialogue with the people of other religions and other cultures? हो सगळो डायलॉग पळय आमी म्हणटा तो 4 भासांचो आसा, 4 टायप्स. पयलो म्हणटा तो संवाद जिविताचो, डायलॉग ऑफ लायफ. दुसरो म्हणटा तो संवाद कोरण्याचो, डायलॉग ऑफ एक्शन. तिसरो म्हणटा तो संवाद धर्मशास्त्राचो, दैवीक शास्त्राचो, हो डायलॉग ऑफ थियोलॉजी. आनी चवथो म्हणटा तो हो संवाद हो डायलॉग जावन आसा जण एकल्याच्या ओत्मीक अनुभवाचो, अ डायलॉग ऑफ रिलिजियस एक्सपिरियन्सीस. जिविताचो संवाद, डायलॉग ऑफ लायफ. जुवांचो वांजेल चॅप्टर 4
आमकां थंयसर मेळटा. जेजू बांय कडेन वेता, थंयसर आसा एक वस्तुरी समेरेकार, ती बांय कडेन उदक काडूंक येता आनी त्या बांय कडेन तांचो जाता डायलॉग ऑफ लायफ. जेजू मागता, म्हाका इल्लेशें उदक दी. इट्स व्हेरी सिंबॉलीक. इश्टानो, त्या टायमार 2000 वर्सां फाटीं जुदेवांक आनी समारियेकारांक पडो नासले. त्या टायमार चिंताले, जो लोक जुदेव ना, द नॉन ज्युईश पीपल, देवान तांकां रोचल्या इफेनान घालूंक. देवान तांकां रोचल्या इफेनाचो उजो आनी खोर करूंक. दॅट वॉज अ बिलीफ. आमी 21व्या शेंकड्यांची मनशां ह्या शेंकड्यान जियोंक आनी सगळें शिंकप करून 2000 वर्सां फाटीं ओ भाग्यवन फ्रांसीस शावेराच्या टायमार 500 वर्सां फाटीं जें कितें घडलेलें ताचेर निशेध मारूंक आमकां अधिकार ना. The people of 21st century cannot judge the people of the past centuries. आदी कितें आसलें, तांचो कॉन्टेक्स्ट कितें आसलो, तांचें मन कितें आसलें, तांची समजणी कितें आसली, वी डू नॉट नो. वी नो ओनली फ्यू फॅक्ट्स अँड फिगर्स. पण जेजू हे धर्माचें शीम, तांची परंपरा आसा, कल्चर आसा, ही सगळी शीम उतरून तो वेता आनी थंयसर बांय कडेन बसोन ताजे लागीं उदक मारता. आनी ती वस्तूरी म्हणटा, तूं जुदेव आनी तूं म्हज्या लागीं उदक मारता. Jesus is initiating dialogue of life. जेन्ना हो संवाद पळय जाता जिविता वयर, तेन्ना जिविताची बदलणी जाता. आयज काल पासून आमी पळयता कितल्या दुसऱ्या धर्मांचो लोक पाद्री माद्रींक कडेन कावन्सिलींग करून येता, एक बरी बूद घेवंक येता, एडवायस घेवंक येता. देर इज अ डायलॉग ऑफ लायफ गोईंग ऑन. दुसऱ्या सुवातेर आमी पळयता मातेवाच्या 8व्या आवेस्वरान आनी 15व्या आवेस्वरान एक सेंच्युरियन येता आनी जेजूक म्हणटा, म्हजो सर्वंट, म्हजो हेल्पर बरो ना, येवन ताच्या पासून माग. आनी जेजू म्हणटा, हांव येवन तुज्या घरा? आनी तो म्हणटा, ना, एकूच उदर उलय आनी म्हजो हेल्पर, म्हजो शिरविदोर बरो जातलो. आनी तींच उतरां आमी मिसाच्या बलिदानान म्हणटा. आनी 18व्या आवेस्वरान एक कॅनानायट वुमन, एक वस्तोरी येता आनी म्हणटा, सायबा, म्हजी धूव पोजेस्ड जालेली आसा. देंवचारान आपलें घर ताच्या कुडीन केलेलें आसा. मागीर तुमी डायलॉग जाणा. जेजू म्हणटा, तांची तूस कोत्ता. हो लोक दुसऱ्या देशांचो, दुसऱ्या गांवचो, दुसऱ्या धर्मांचो जेजू तांची तूस कोत्ता. ताच्याहून बाबत हांवें इस्रायलाक पळोवंक ना. इट इज ऑल्सो ट्रू इवन मॉडर्न टायम्स. जायते फावटी आमी क्रिस्तांवां कशे भाशेन मिसाच्या बलिदानान आमी वांटो घेता, भाग घेता, कशे भाशेन देव मंदिरांत आमी भितर सोदता, कसली जाता आमची वागणूक. समटायम्स द पीपल ऑफ अदर रिलीजन, दुसऱ्या धर्माचो लोक, हे आमच्या देव मंदिराक आनी आमच्या जेजूक आनी आमच्या आंकवार मरेक आमच्याहून सुबेज रेस्पेद दाखयतात. आमच्या देव मंदिरां भितर सोदता आसतना तांची न्हेसवण, तांची चाल, वांडू मांडू भायर दवरून, दिमी घालून उमो घेवन, समटायम्स दे आर बिगर एग्जाम्पल फॉर अस, फॉर आवर फेथ. जेन्ना जेजू ह्या दुसऱ्या धर्माच्या लोकांक पेकोवणी दिता, वी सी अ डायलॉग ऑफ एक्शन. आनी आयज कालूय हो डायलॉग, हो संवाद जाता, जावं आमच्या इस्कॉलांनी, जावं आमच्या कॉलेजींनी आनी जावं आमच्या हॉस्पिटलांनी. द कॅथलीक चर्च सर्व्स डिफरंट टायप्स ऑफ पीपल ऑफ वेरियस रिलिजन्स in all our institutions. This is a dialogue of action. तिसरे म्हणटा ते द डायलॉग ऑफ थियोलॉजिकल डायलॉग. हो घडये साद्या मनशांक, कॉमन मॅन, तांच्या लागीं घडचो ना. पूण आमचे सेमिनरी आसात, जावं पिलार, जावं राशोल, दुसऱ्या सेमिनरी, दुसऱ्या स्टेटींनी, हो इंटर रिलिजियस डायलॉग, थियोलॉजिकल डायलॉग जायते फावटी जाता.
We try to find common ground where we can live peacefully as a humankind. हो तो डायलॉग ना हो संवाद ना ह्या संवसारान जियोंक एकदम अगोड आमकां कोणाकूच नाका दुस्मान कांय जियो. In fact, Goa is a powerful symbol and example of religious harmony. आयज काल तें फाटलीं 10-20 वर्सां मातशें बदल्लां. हें पॉलिटिक्स चड जालां आनी आमचो एक वोट, आमचो मोग, आमची इश्टागत एके भाशेन फूट पडल्या. पूण देवाक आर्गां हांवें म्हटलां पयल्या वाचपान आनी शुभ वाडटा म्हणून देव दोंगरार रावता आनी आयज काल हें डेव्हलपमेंट म्हणून आमचे दोंगर कातरून मोडून उडयतात. आतां सगळ्या धर्माचो लोक पोत्तून एकवट जाला, गोंयकार एक जाल्यात. दॅट इज समथींग ब्युटिफूल. इन एवरी ट्रेजेडी देर इज ऑलवेज एन ऑपॉर्च्युनिटी. आनी चवथें म्हणटा तें जावं तूं क्रिस्तांव, जावं तूं हिंदू, जावं तूं मुसलमान, खंयच्याय धर्मान वच, there is something called religious experience or othmic अनुभव. आनी जेन्ना सगळीं बारबर येता इंटर रिलिजियस डायलॉग करूंक वो आपलो अनुभव ती शेअर करतात. म्हाका खुशालकाय भोगता तुमकां सांगोंक हो इंटर रिलिजियस डायलॉग आमच्या आदल्या पाप साहेबान पोप जॉन पॉल II ताणें सुरू केलेलो खंयसर आमच्या संस्थेच्या स्थापनाच्या जाग्यार असिसी इन इटली. सगळ्या धर्मांच्या लिडरांक आपोवन तांणी इंटर रिलिजियस डायलॉग केलो ह्या संवसारान शांती हाडूंक. आनी हो डायलॉग दुसऱ्या पाप साहेबांनी जावं बेनेडिक्ट आनी आतां फ्रांसीस जायते पावटी ते करतात. प्रितीच्या बाबड्यानो चड सांगूंक सोदिना, तिनूच वस्तू सांगता. पयल्या सुवातेर वी कॅन हॅव दीस डायलॉग थ्रू सेलिब्रेशन. सेलिब्रेशन म्हणून गे म्हाका उगडा आसा आदीं भुरगेपणार जावं गणेशांची फेस्तां, जावं दिवाळी, जावं ईद, इश्ट मित्रां कशीं आमी बाग घेतालीं, आमची इश्टागत दाखयतालीं, आमचें गोंयकारपण आमी दाखयताले, भावपण आमी दाखयताले. आनी मागीर ज्यो वस्तू आमकां एके भाशेन खुणां दिता ह्या संभ्रमणेची ती आमी वांटतालीं, जावं ते लाडू, जावं ते स्वीट्स, जावं ती फुगोट्यो, different things. We can build this dialogue through participation in the celebrations. दुसऱ्या सुवातेर सहभागिलीपण, कोलॅबोरेशन, सगळ्यांनी हाताक हात घालून एक बरें मनीसकूल, अ पीसफूल ह्युमन कायंड बांदून हाडून जोडून हाडूंक सगळ्यांनी वावरूंक जाय. तो तांचो प्रॉब्लम वो आमचो प्रॉब्लम न्हू अशें म्हणून बसोंक जायना. मिसॉल जावंक जाय. द बेस्ट डायलॉग इज अ डायलॉग ऑफ चॅरिटी. डायलॉग सेवा चाकरेचो, हो सेवा चाकरेचो संवाद जावंक जाय. कोणाक प्रॉब्लम आसा तो कोणीय जावं, कोणाक आदार जावं, कोणीय जावं, खंयच्याय धर्माचो जावं, आमी क्रिस्तांवां आमी पयलीं जावंक जाय. पयलें पावल मारूंक दुसऱ्यांच्या सेवेक पावंक, दुसऱ्यांच्या आदाराक पावंक, दुसऱ्याचे प्रॉब्लेम सुटावे करूंक. दॅट शूड बी फर्स्ट. हो मोगाचो डायलॉग संवाद आसो जाल्यार सगळे मागीर जाग्यार पडटा. ह्या संवसारान शांती येतली. हे सगळे सांगल्या उपरांत एक सांगूंक सोदता, आमी दुसऱ्या धर्मांक मान दिता, आमी दुसऱ्या धर्मांक रेस्पेद दिता, दुसऱ्या धर्मांचें बरेंपण पळय आसा तांची तत्वां ताची आमी तुस्त कोत्ता. वी एक्नॉलेज एंड वी एक्सेप्ट ऑल द गुड दॅट इज देर इन अदर रिलिजन्स. हे सगळे कोत्ता आसतना आमची तत्वां, आमचे प्रिंसिपल्स आमी विसरना. वी डू नॉट फॉरगेट आवर क्रिश्चन व्हॅल्यूज एंड प्रिंसिपल्स when we engage ourselves in inter-religious dialogue. हें गोट मनान दवरचें. प्रितीच्या बाबड्यानो, आयज आमी नियाळूय कोत्ता हो निमाणो दीस नोवेनांचो आमच्या गोंयच्या साहेबाचो भाग्यवन फ्रांसीस शावेर. थोड्या पावट उलोवप जाता की भाग्यवन फ्रांसीस शावेरान दुसऱ्या धर्मांक पिडापीड दिली, दुसऱ्या धर्मांक सोकला उडयले आनी आमचो क्रिस्ती धर्म वयर काडलो. जायते पावट अशें उलोवप जाता.
ताकाच लागून हांव म्हणटा, वी द पीपल ऑफ 21st century, we have no authority to judge the people of 15th century. 500 वर्सां फाटीं इंडियेक लोक कसलो आसलो, तांचें मन कितें आसलें, तांची समजिकाय कसली आसली, what was the context at that time, we do not know. We do not know. भाग्योन फ्रांसीस शावेराचें बूक वाचीत जाल्यार म्हणजे बरोवप्यांनी बरयलेलें आसा, आमकां मेळटा थंयसर he was fully actively involved with the people of other religions, mostly in charity. सगळे सजमतात ताणें तांकां कन्वर्ट केले तशें न्हय. he was actively involved in charity. आनी जूय जापानाक तो गेलो हे आपले मिसांव करूंक, थंयसर दुसऱ्या धर्मांच्या लोकांक तो वापरता, जे आपली तत्वां पळय आसलीं, क्रिस्ती तत्वां, क्रिस्ती शिकोवण पळय आसली, ती दुसऱ्यांक दिवंक. he uses people of other religions as interpreters, as translators. तांकां कन्वर्ट करूंक ना, पूण तांचें टॅलंट पळय आसा तें वापरलें ही देवाची खबर, बरी खबर दुसऱ्यांक दिवंक. he worked with others. त्या टायमार प्रितीच्या बाबणेनो आमच्या कातोलीक पवित्र सभेचें मौन आसलें, सगल्यांक स्वर्गार व्हरूंक. आमकां जाय आसलें सगळे आत्मे स्वर्गार वचूंक. दॅट वॉज द आयडिया. आनी भिरांत आसली, जरी तो तुमकां जेजूची खबर पावंक ना, तुमी इफेनान वेतली म्हणून तसलें मौन आसलें. दॅट इज वाय सेंट फ्रांसीस झेवियर इज कॉल्ड एज द हंटर ऑफ सोल्स. he was restless. he wanted all the souls to go to heaven. त्या टायमार चिंतप तशें आसलें. आतां आमी आमच्या मोगा उद्देशी, आमच्या सेवा चाकरी उद्देशी जाय तो दुसरो लोक आमच्या धर्मान भितर सोदता, नॉट बाय फोर्स, नो फोर्सफुल कन्वर्शन. आख्या इंडियेक आमच्या कातोलीक पवित्र सभेन फोर्सफुल कन्वर्शन जायना, पूण जाय तो लोक दुसऱ्या धर्माचो लोक आमचो बाबाट पळोवन, आमचो मोग पळोवन, आमचे सेवे चाकरेचें मन पळोवन, आमचो एकवोट पळोवन, आमचें उदारपण पळोवन जेजूशी येता, जेजूक मानून घेता. And that is beautiful. That is beautiful. In all your freedom, you accept Jesus Christ. That is beautiful. आनी अशें जावंक जाय. दुसऱ्यांक आमी पावतलीं जाल्यार मोगान, सेवा चाकरेन, शांतीन, आदारान आमी पावंक जाय आनी जेजू तांकां दिवंक जाय. हेंच फ्रांसीस शावेरान केलें, हेंच आमी करुया. आनी असलो वावर करूंक, डेलिकेट वावर करूंक देवाची कृपा भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या नांवान ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. आमेन. सगळीं उबी रावया आनी भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या नांवान थोडीशींच मागणी बापा मुखार आमी घालुया. हांव तुका उपदेश दितलों, खंयची वाट धरची ती तुका हांव दाखयतलों. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताच्या देगेंतल्यान भावार्थ्यांक धर्म संवादाचें वर्तेपण शिकोवंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काबूत कर. कोणाकूच वायटान फारी करूं नाकात, पूण सगल्या मनशाच्या नदरेक कितें बरें तें करूंक सोदात. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी धर्माक लागून पडलोले घाये मोगाच्या आनी एकचाराच्या उपायांतल्यान पेकूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची
सदांच खालती जायात, दुलोबांनी सोंसणिकायेचीं एकामेकांक मोगान सोंसात. वेगवेगळ्या धर्माच्या भावार्थ्यांनी दुसऱ्या धर्मासोवें आसलोलो गैरसमज सोंपोवन शांतीच्या पावलांनी सगल्यांक आपणावंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. म्हणटोच दुसऱ्यांनी तुमचें तांय करचें म्हूण तुमकां जाय, तशेंच तुमी दुसऱ्यां तांय करात. आमी क्रिस्ती भावा भयण्यांनी भाग घेवन फ्रांसीस शावेराक नमुनो करूंक दुसऱ्यांचो आमच्या जिवितांत पेरवतलो रागाचो आनी उदासपणाचो उजो पालूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. एकामेका तांय दयाल मोवाल काळजाची जायात. वेगवेगळ्या धर्माच्या फुडारी आनी भावार्थी तशें आमच्या धर्म प्रांतांत इंटररिलिजियस अपोस्टोलेट हें खातें धर्मा मदें समजिकाय आनी संवाद वाडोवंक वावुरता. तांच्या वावराचेर देवाचो सुबा आशिर्वाद पडूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. ओगेपणान आमची मागणी भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या नांवी बापा मुखार आमी घालुया. मोगाळा बापा, ह्या संवसारांत रावतल्या जियेतल्या मनीसकुलाचो हांव डोजान आसा. एकामेका कडेन शांतीन मोगान जियोंक. पूण जायते फावटी आमकां त्रास भोगतात, आडखळ्यो येतात, आडंब येतात. देखूनच थोडीशीच मागणी तुज्या मुखार आमी घातल्या. ती तूं मांडून घे म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. परमेश्वरा मोरगाना सोमेस्तानी बेतुची. परमेश्वरा मोरगाना सोमेस्तानी बेतुची. दुपाचो सोसो Ishvara tuje mukar. Parmeshwara Vardhana Somestani Betuchi. Parmeshwara Vardhana Somestani Betuchi. म्हज्या मोगाल बाबणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मांद दसलें जा म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाट्य शुभेच्छा देवा सर्वेस्पर मानून घेवं. स्वर्गींच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतलीं देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पावोशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आमची काळजा उबारूया आमी ती सर्वेस्परांत उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्वकालीन सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोल मनशेपण घेवन पयले पावटी आमचे मदीं आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्ले येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बसायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें देखून आतां देरुतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदलबरां सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता बापा करसून पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरूंक ससंगेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुटलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातोच आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुटलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें बारावतलें हे म्हज्या उगडासा करात Bhavataco good purgatoria Gesù melo, Gesù żywot zala, Gesù domianie tolo. Gesù melo, Gesù żywot zala, Gesù domianie tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी ह्या जिविताचो उंडो आनी सडपणीची काल सुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वाचता आनी जेजूची कुड्यान रगत सेवतेले मात समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बग्योन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगळ्या यानिकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरबसो धरून मेल्यांत ती आमच्या बाबा भणीची काकलूत कर
तांकां तुजे स्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची आमिसाच्या बलिदानान वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माय संगाती भाग्योन झुजे तुजो पोती भाग्योन दुर्मता भाग्योन फ्रांसीस शावेर आनी सोर काली तुका मनोवल्यान ते सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर बंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जोरीतोर आमी सगळीं एकामेकाचो हात धरून सहभागिली जातलीं जाल्यार मागणें एकदम गरजेचें. हे मनान धरून जेजून शिकयलेलें प्रार्थना दीर्घेन म्हणुया. आमच्या बापा सखींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्यांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो हिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तुजी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमेळ दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्त चेड्यांक आमी बरो भशेन ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबताचे दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुवें सगळ्या एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोमेची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ओ जाण आसा जेजू क्रिस्त सगल्या धर्मांच्यो शिमो पार करून सगल्या धर्मांच्या लोकांक तो पावता आनी तांकां पिकोवणी दिता जिविताचें बरें उतर दिता. ताच्या जेवणाका पयलीं आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें भितरूचे म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमन्यावा खातीर मागणें मोगाळाचे येसू तुमो पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवन शोभना म्हणटो आत्मीक वाटेन तोरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजूं. हांव तुका वेगळयता आनी तुका एकवटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. एका चुंड्यान आमकां वांटो तोरेकूच म्हूण आमी साऱ्या जेजूची कूड आमी सगळीं जेजू मोस्तो आमी सादे एकूच पिवोन सगळ्यांक आमकां जेजू वांटा आपले रोगोत एका जिवान
सोर्वेस्पोर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफोळ पिकान. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत ओतीर वस्तू मदें आमी जियेतना सर्गींच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतल्या देण्यांक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फूल आम्हा सगल्यांक मेळो म्हूण आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. एकामेका ताई शांतीन जिवंक तुमकां धाडटा. देवाची वळख कर. Bagion Francis Xaver आमचे पासत विनोती को प्रार्थुया. बापा उदेंदीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक बागियोन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसांच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबेन भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाल सोडमराची ओळख आमच्या आयकाल्याच्या मनशाक दिवचें ताणें आमची काळजां लासो आनी ताचेर बाबार दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगू. ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजभोट चलयता सासनाच्या सासना. So
देवाचो आदार आसूं आमचे ताई सदांकाल. Amen. San Francisco Xavier